आगशे पुलिसेन रेप केस नोंद करून दोगांक अटक केल्या. मेळटा ते म्हायती प्रमाण तीग चलयो कळंगुटे बड्डे पार्टीक गेल्ले कडेन दोगां अल्पवयीन चलयांचेर अत्याचार जालो. अल्पवयीन चलयांचेर पालकांनी मिसिंग केस दाखल केल्ली, मात आयतारा ती घरा आपूणच आयली. उपरांत हो प्रकार उजवाडाक. प्रकरणांत अल्ताफ मुजावर आनी ओम नायकाक अटक केल्या. कायदो सुवेवस्था इबडला म्हूण बोवाळ जाता थंय मुख्यमंत्र्याचें उलोवप. सगळ्या जाणांक तुका एक गजाल आसा की लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन खंयसरूच कॉलॅप्स जावंक ना, कळपाक जाय म्हणून सांगता. म्हणजे काही कोणाच्या चुका खातीर ज्यो गजाली जाता ताका पुलीस रोखडेच तेजेर एक्ट जाता आनी तांकां धरताय बी. तुमी जर सगळ्या गजालीच्या थोडोसो बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें वाय it is happen, कित्याक जाली ती तुमच्या लक्षांत येतलें. ती पळोवपाची गरज आसा. बट पुलीस हे एक्ट जाता आनी सोमतेच तांकां अरेस्टूय करता. प्रत्येक गजाल तुमी मुद्दामून काडून पळयता, तुमकां सांगता, म्हणजे लक्षांत येतलें ती गजाल कित्याक जाली ती. खरें म्हणजे इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम ही करपाची गरज आसा आनी तेतूंतल्यान अवेरनेस जावपाचो गरज आसा. समाजात जो जाल्लो इन्सिडंट आहा पळय न्ही, तो जर समाजाच्या मुखार येयलो जाल्यार इन्सिडंट कित्याक जालो हो लोकांच्या मुखार वचूंक जाय. तांकां धरतले, भितर उडयतले, सगळें जातलें. Bureau report, Prudent.